नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकारीच्या फेसबुक लायव्ह अपडेटान तुमचें स्वागत। आयचो विशय खूब सिरियस आसा। हो विशय म्हटल्यार एक खबर आमच्या कडेन पावल्या। ती खबर म्हटल्यार एका बायल मनशान वेर्णा पुलीस स्टेशन, मागीर DGP, मागीर साउथ गोवा MP आनी हेर कांय जाणांक एक इमेलींतल्यान कंप्लेंट केल्या आणि ह्या कंप्लेनीन तिणी सिरियस एलिगेशन्स केल्यात रिगार्डिंग हर मॉलेस्टेशन एंड किडनॅपिंग ऑफ हर हजबंड। म्हटल्यार तिचे मॉलेस्टेशन आणि तिच्या घोवाक किडनॅप केल्ल्याचो अशा पद्धतीचो आरोप तिणे ह्या कंप्लेनीन केल्या। आणि त्या भायर आनी कितल्योश्योच सिरियस गजाली तिणे ह्या कंप्लेनीन मेन्शन केल्ल्यो आसात। ही कंप्लेंट तिणी इमेलींतल्यान ह्या सगळ्या ऑथॉरिटींक धाडलेली आसा आणि ही इमेलींतल्यान जी कंप्लेंट केल्या त्या विशीं आमी वेर्णा पुलीस स्टेशनाचेर कन्फर्मेशन केलें। वेर्णा पुलीस स्टेशनाचे जे PI आसात त्या PI कडेन आमी उलयले आणि PIनूय मान्य केला की दे हॅव रिसिव्ड दॅट कंप्लेंट अँड दे हॅव इनिशिएटेड द इन्क्वायरी। आता हो विशय म्हटल्यार मुरगांव तालुक्यातल्या एका पंचायतीचो माजी सरपंच आणि आताचो सध्याचो पंच आणि ताचो बिझनस सांबाळपी त्याचो मॅनेजर हांचेर त्या बायलेन सिरियस एलिगेशन्स केल्ली आसात। आता तुम्ही म्हणटले तू पत्रकार, मागीर तू कोडान कित्याक उलयता? त्या बायलेन जर त्या कंप्लेनीन ह्या लोकांची नांवां घेतलेली आसात जाल्यार तू ती नांवां कित्याक सांगिना? सगळ्योच गजाली एकदाच स्पश्ट करपाक जाय अशें म्हाका दिसता जायना। कारण एक म्हटल्यार ती इमेलींतल्यान धाडलेली कंप्लेंट आणि त्या कंप्लेनीन ज्या तरेचे सिरियस एलिगेशन्स आसात ती एलिगेशन्स पळयल्या उपरांत आमकां दिसता की तुर्त ती नांवां डिस्क्लोज करप योग्य जावचें ना। जेन्ना पुलीस त्या कंप्लेनीच्या जेन्युनिटी ती खरीच बाबा प्रामाणीक कंप्लेंट आसा काय फेक कंप्लेंट आसा हाच्या विशीं जेन्ना पुलीस तपास करतले आणि तातूंतल्यान जेन्ना सत्य भायर येतलें जाल्यार मागीर ती सगळी नांवां आणि तो सगळो विशय आमकां तुमच्या मुखार हाडपाक सोपें जातलें। तर मुरगांव तालुक्यातल्या एका बहुचर्चित अशा पद्धतीच्या पंचायतीचो माजी सरपंच आणि विद्यमान पंच आणि त्याचो मॅनेजर ह्या दोनूय लोकांचेर ह्या बायले मनशान ही कंप्लेंट लॉन्च केल्ली आसा। ह्या कंप्लेनीन तिचे मॉलेस्टेशन, तिचेर जाल्लो लैंगीक अत्याचार, त्या भायर तिच्या घोवाक किडनॅप करून 5 दीस दवरून ताका बरोच मारला अशा पद्धतीची कंप्लेंट ह्या कंप्लेनीन इन्फॉर्मेशन दिल्लें आसा। आणि बाकीच्योय कितल्योश्योच गजाली म्हटल्यार हे दोनूय मनीस ज्यांच्या विरोधान तिणे कंप्लेंट केल्या ते कशे वेगवेगळ्या गजालींनी इन्वॉल्व आसात, कशा पद्धतीन ह्या दोगांयनी तिची छळवणूक केली, तिची हॅरेसमेंट केली, तिच्या घोवाची कशी हॅरेसमेंट केली, कशे फॉल्स कंप्लेनी आणि फॉल्स एलिगेशन्स करून तांकां सतयले, ह्या सगळ्या विशयाची म्हाका दिसता 2 काय 3 पेजीसाची ही डिटेल कंप्लेंट त्या बायल मनशान ही लॉन्च केल्ली आसा। आता वेर्णा पुलीस स्टेशनाच्या PIन हे कन्फर्मेशन दिला की दे हॅव रिसिव्ड द कंप्लेंट, दे हॅव इनिशिएटेड द इन्क्वायरी। म्हाका दिसता काल वेर्णा पुलिसांनी त्या बायल मनशाक फोन करून तिचो स्टेटमेंट घेवपाकूय तिका आपयल्ली आसा। त्या बायल मनशान आपल्या त्या कंप्लेनीन आपलें नांव आणि सकयल फोन नंबरूय दिल्लो आसा। त्या फोन नंबराच्या आधाराचेर पुलिसांनी तिका कॉन्टॅक्ट करून तिचो स्टेटमेंट घेवपाक आपयला। पूण त्या बायले मनशान आनी एक गजाल सांगल्या, ती म्हटल्यार आपूण ज्या लोकांचेर एलिगेशन्स केल्या ते लोक हे खूब इन्फ्लुएन्शियल लोक आसात। तातूंतलो जो माजी सरपंच आसा आणि आताचो जो पंच आसा तो थेट सध्याच्या रुलिंग पार्टीचो एक मेंबर आसा आणि त्या खातीर आपल्याक ह्या सगळ्या लोकां कडल्यान आपल्याक आणि आपल्या घोवाच्या जिविताक धोको आसा आणि त्या खातीर आमकां पुलिसां कडल्यान संरक्षण मेळपाक जाय। आता ती जर फाल्यां आपली जबानी दिवपाक, आपलो स्टेटमेंट दिवपाक जर आयली जाल्यार तिणे जो एक थ्रेट आपल्या जिवाक आसा असो जो
एक भय उक्तायला त्या कंप्लेनान, त्या भयाचेर म्हाका दिसता पुलिसांक कितें तरी एक मार्ग काडचो पडटलो, तिका सेक्युरिटी दिवची पडटली, तिका विश्वास दिवचो पडटलो की तिणी बिंदास्त येवन ही आपलो स्टेटमेंट दिवचो, तिच्या जिवाक कसलोच धोको जावचो ना हाची हमी म्हाका दिसता पुलिसांक तिका दिवची पडटली, जाल्यारूच खंय तरी ती मेकळेपणान निर्धास्तपणान फुडें येवन ह्या विशयीची ही माहिती दिवपाक शकता. आता जी एलिगेशन्स ज्यो गजाली तिणें त्या कंप्लेनीन ज्यो सांगल्या त्यो जर पळयत जाल्यार म्हाका दिसता मुरगांव तालुक्यान कशा तरेन क्रिमिनल एक्टिविटीज, इल्लिगल एक्टिविटीज आयज वाडत चल्ल्या हाचें एक भयान दर्शन म्हाका दिसता ह्या कंप्लेनींतल्यान आमकां पळोवपाक मेळटा. ह्या पयलीं आमी पळयल्या कशा तरेन मुरगांव तालुक्यान वेगवेगळे प्रकार घडलेले आसात. वेगवेगळे मुरगांव हो पोर्ट बंदर आसलेलो हो हे ठिकाण, आनी ऑब्वियसली बंदर आनी हेर ज्यो गजाली आसात त्या सगळ्या गजाली खातीर व्हडा प्रमाणान थंय मायग्रेट जाल्लेले लोक, वेगवेगळे थंय झोपडपट्टी, वेगवेगळ्यो वस्ती, ह्या सगळ्या गजाली खातीर थंयसरल्यो ज्यो क्रिमिनल एक्टिविटीज आसात त्यो इतल्या प्रमाणान वाडल्यात की ह्यो सगळ्योच एक्टिविटीज आनी ह्यो सगळ्योच गजाली जनरल पब्लिकाच्या मुखार येवपाक शकनात. अशें जेन्ना कितें तरी घडटा तेन्नाच खंय तरी ह्या गजालींची सिरियसनेस आमच्या लक्षांत येता. आनी ही कंप्लेंट जी आसा ह्या बायले मनशाची ती जर वाचीत जाल्यार तातूंतल्यान ह्यो सगळ्यो गजाली ह्यो मुखार आयल्ल्यो आसात. आनी एक इंट्रस्टिंग गजाल म्हटल्यार ह्या बायले मनशान ही कंप्लेंट केल्याच, पूण त्याच वांगडा त्या बायले मनशान आपल्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्म म्हटल्यार फेसबूक अकाउंटा वयल्यान तिणें कांय व्हिडियोय रिलीज केल्यात आनी ते व्हिडियो बरेच व्हायरल जाल्ल्यात. आनी ह्या व्हिडियोंतल्यान तिणें ह्या सगळ्या घटनांचेर, ह्या सगळ्या प्रकारांचेर ती उलयल्या. आता त्या बायले मनशाचें नांव जर पळयत जाल्यार तें नांव हें गोवन नांव आमकां दिसता, जें गोंयकाराचें नांव दिसता, पूण ती बायल उलयता आसतना अशें दिसता की ती भाशा जी तिची आसा ती नॉट फेमिलियर विथ गोवन. तिणें हिंदींतल्यान ते सगळे व्हिडियो काडलेले आसात, पूण तिचें नांव मात गोंयकाराचें आसा. आता हो तर विशय सर्रासपणान आयज सगळे कडेनूच चल्ला, तर म्हाका दिसता ताचेर आनी वेगळेपणान सांगपाची गरजूच ना. पूण कितेंय जावं, तें नांव गोंयकाराचें आसूं, ती बायल मनीस भायली आसूं, पूण जो प्रकार घडला तो गोंयांत घडला आनी ज्या लोकांचेर तिणें एलिगेशन्स केल्या ते म्हत्वाची पदां आसलेले लोक आसात. आनी एक गजाल, आमी वेर्णा पुलीस स्टेशनाचेर जेन्ना कॉन्टॅक्ट केल्लो तेन्ना आनी एक गजाल आमकां मुखेलपणान वेर्णाचे PI जे आसात मेल्सन कुलासो हांणी म्हायती दिली की ज्या लोकांचेर तिणें ह्या कंप्लेनींतल्यान एलिगेशन्स दिल्या त्याच लोकांनी 7 दिसां पयलीं वेर्णा पुलीस स्टेशनाचेर एक कंप्लेंट केल्या ह्या बायलेच्या आनी तिच्या घोवाच्या नांवान, की त्याच्या घोवान खंय तरी हांच्या कडेन तो काम करतालो, ताणें खंय तरी एक पयशे घेवन तो पळ्ळो, अशा पद्दतीची कंप्लेंट ही 7 दिसां पयलीं ह्या लोकांनी वेर्णा पुलीस स्टेशनाचेर केल्ली आसा. हाचो अर्थ तांची ह्या दोनूय लोकांची जाचेर एलिगेशन्स केल्या तांची कंप्लेंट वेर्णा पुलीस स्टेशनाचेर आसा आनी ह्या लोकांच्या विरोधांत कंप्लेंट त्या बायल मनशान केल्ली आसा. म्हटल्या उपरांत हे दोनूय कनेक्शन जे कितें कंप्लेनींतल्यान एलिगेशन जाल्यात आनी कावंटर एलिगेशन आसात, म्हणजे हांगासर कितें तरी नेमकें आसा हें आतां थारलेलें आसा. आनी आतां तें कितें आनी नेमकें तें कितें घडलां हें सोदून काडपाची जबाबदारी जी आसा ती पुलिसांची आसा. आता ही बायल मनीस आनी त्या बायल मनशेन जी सिरियस एलिगेशन्स ह्या कंप्लेनीन केल्या ती एलिगेशन्स आसलेले मनीस जे आसात ते पॉलिटिकली इन्फ्लुएन्शियल मनीस आसात. आताच्या रुलिंग पार्टी कडेन कनेक्टेड अशा पद्दतीचो तो एक व्यक्ती आसा आनी त्या खातीर पुलीस ह्या प्रकरणान खरेंच इम्पार्शियल इन्क्वायरी करतले काय कितें हो एक नॅचरल प्रश्न दर एकल्याच्या मनान, दर एकल्याक दुबाव ह्या विशयी येतलोच. आमी आतां धरूच पुलिसांनी इन्क्वायरी आतांच इनिशिएट केल्या आनी आतांच पुलिसांच्या त्या इन्क्वायरीचेर दुबाव घेवप हें योग्य थारचें ना आनी त्या खातीर आमकां थोडो टायम पुलिसांक दिवचो पडटलो आनी पुलिसांच्या एक्शनीचेर थारतलें की खरेंच पुलीस पारदर्शक पद्दतीन, ट्रान्सपरंट पद्दतीन, निपक्ष पद्दतीन ह्या प्रकरणाची चवकशी करतात काय कितें तें आमच्या लक्षांत येवपाक बरें जातलें. आतां ही बायल मनीस असल्या कारणान
ह्या विशया कडेन आनीक वेगळ्या पद्दतीन म्हाका दिसता पळोवचें पडटलें. सावथ गोवाच्यो ज्यो SP आसात मॅडम सुनीता सावंत, तांणी म्हाका दिसता ह्या प्रकरणान आतां लक्ष दिवचें पडटलें, कारण ही कंप्लेंट ही बायल मनशाची संबंधीत कंप्लेंट आसा. आनी ज्या तरेन ह्या बायल मनशान जे आपले व्हिडिओ रिलीज केले आनी त्या व्हिडिओंतल्यान जी सिरियस एलिगेशन्स केल्यात ती जर पळयत जाल्यार ह्या प्रकरणाची व्याप्ती ही म्हाका दिसता खूब व्हडली जावपाक शकता. तातूंतल्यान कितल्योश्योच गजाली ह्यो मुखार येवपाक शकतात आनी त्या खातीर ह्या बायल मनशाक सेक्युरिटी मेळप हिवूय तितलीच गरजेची आसा. आतां समजा आमी म्हणया की बाबा ह्या बायल मनशेन फेक कंप्लेंट दिल्लेली आसा ह्या लोकांची बदनामी करपाक, जाल्यारूय ती गजाल व्यवस्थीत पद्दतीन स्पश्ट जावची पडटली. पूण त्या बायल मनशान केल्ले आरोप एलिगेशन्स जर खरे आसत जाल्यार इट इज अ व्हेरी सिरियस मॅटर आनी त्या मॅटराचेर पुलिसांक कडकपणानूच एक्शन घेवची पडटली. ती एक्शन पुलीस घेवपाक शकतले काय कितें, कारण हे लोक जे आसात ते पॉलिटिकली कनेक्टेड आनी पॉलिटिकली इन्फ्लुएन्शियल लोक असल्या कारणान ह्या प्रकरणाचो शेवट कितें जातलो हें पळप खूब इंट्रस्टिंग थारतलें. म्हाका दिसता ह्या प्रकरणाचेर वेर्णा पुलीस आनी DGP, कारण DGPकूय ती कंप्लेंट पावल्ली आसा, सावथ गोवा MP कॅप्टन बिरियातो फर्नांडीस हांकांय ही कंप्लेंट पावल्ली आसा आनी त्या खातीर ह्या कंप्लेनीचेर बेगोबेग म्हणटात तशी चवकशी जावची आनी हातूंतल्यान कितें सत्य घडलां हेवूय भायर येवपाची गरज आसा. ह्या बायल मनशाक जर खरोच तिचेर आनी तिच्या घोवाचेर जर अन्याय अत्याचार जाल्लो आसत जाल्यार तिका न्याय मेळपाकूच जाय. पूण फेक कंप्लेंट करून समजा कोणाची तरी बदनामी नाजाल्यार कोणाक तरी त्रासान घालपाचोय जर हातूंत प्रयत्न जाल्लो आसत जाल्यार तोवूय प्रकार हो उघड जावपाक जाय. ह्या विशयी वेर्णा पुलीस योग्य पद्दतीन तपास करतले आनी ह्या प्रकरणाचो सोक्ष मोक्ष आनी ह्या प्रकरणाची खरी रियलिटी लोकां मुखार येतली अशी आमी अपेक्षा धरया. तर अशाच तरेन वेगवेगळे विशय आमी तुमच्या मुखार आमच्या गांवकारी फेसबूक लायव्ह अपडेटाच्या माध्यमांतल्यान हाडत रावतले. पळयत रावात आमचे गांवकारी चॅनल. देव बरें करूं.